पेमेंट फारीक करता, रॉयल्टी फारीक करता, टोल फारीक करता, काउंटर रेंट फारीक करता, जीएसटी। आम्ही पीआय कडे अपेक्षा दवरून येयल्या की तो आमकां खूप सपोर्ट करतलो आणि आम्ही तेजेर अपेक्षा दवरून आसा आता की करतलो सगळे आमचे सारखे, आमचे पोटा सारखी भरतली। एक भाड्याचे आमचे पोटा भरना, ड्रायव्हर जोडटलो कितें एक भाडे मारून आनी आमी कितें खातली? आमची भुरगीं आसा, आमचे मिस्टर कोण ना फाटल्यान खावपाक आमकां, सो आमचे पोट तेजे हातीन आसा, सो आमी आतां अपेक्षा दवरून आसा तेजेरूच। देव बरो करूं। तर तेका खंय ना खंय कितें जालें कितें तरी करून आमकां हे मातशें स्टॉप करपाक जाय। आमकां आयज एश्युरन्स घेवपाक येयलेले आसा साहेब तुमच्या कडेन। आमी आयज एअरपोर्ट पीआय मेळपाक येयल्ले लॉ एंड ऑर्डर अरुण बाकरे सराक, कितें हांगासर एकूच इश्यू आसलो टावटांचो। जे टावटिंग जाल्ल्या कारणान आमकां हांगा बिजनसाक खूब इफेक्ट जाता आनी बिजनसाक इफेक्ट जाता हेतून खूब जाण आमी 350 लोक आसा, 350 लोकांक आमचे मेंबर आसा, ड्रायव्हर आहा, तेंची फॅमिली आमी आमच्या गाडयांचेर डिपेंड आसा आनी आमी ज्या प्रमाणे आमचो धंदो चलता आमी एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक रॉयल्टी, जीएसटी, काउंटर रेंट हे आमचे ऑफिशियली कितें आहा ते आमी फारीक करता। आमी इतले आसान सुद्धा टावटिंग इश्यू हो क्लियर जायना। हेजे पयलीं टावटिंग इश्यू भरपूर जातालो, टावटिंग इश्यू इतलो जातालो कितें आमच्या अक्षतांक कमिटी मेंबरांक सुद्धा टावट्सांनी मारलेले आसा आनी ते इतली व्हडली झगडी जाल्ली कितें त्या टायमाचेर कोणाचो जीव सुद्दां वचपाक शकता आसलो। तेज्या उपरांत आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान एक मिटींग कॉल आउट केल्ली, डीवायएसपी आसलो, दोनूय पीआय आसले एअरपोर्टाचे। ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवन तांकां सांगलेलें हें ताबडतोब बंद जावपाक जाय आनी हेजेर आमचो गव्हर्मेंट सुद्दां सदांच सांगता की तें टावटिंग हें केन्नाच जावपाक जायना आनी आसपाक जायना। आनी तेज्या उपरांत मिटींग घेतल्या उपरांत आमकां एअरपोर्टार एक बरो ट्रॅफिक पीआय येयलो, सद्या आतां ते आसा। तेज्या उपरांत आमकां बिजनसाक बरो आमकां खंय तरी बिजनस येवपाक लागलो, टावटिंग बऱ्यांतल्या बऱ्यान कमी जाल्लें आनी आतां ह्या दिसांनी जसो जसो धंदो मातसो वाडटा परत टावटिंग वाडपाक लागले आनी आतां सद्याच्या पोजिशनार आमकां धंदो ना। 2 नाल्यार 1 ट्रीप जाता, ते बी बरें सकाळसून सकाळी मनीस येतलो सांजचो सुट्टा हांगासर आनी आतां सांजच्या टायमाचेर जे टावटिंग जाता पळय सांजचे 7च्या उपरांत 7 ते अर्ली मॉर्निंग, हे टावटिंग इतलें अशें वायट दिसून आहा की ते लोक टावटिंग करपाक येता पळय ते सारके कसले धुंदे आसता ते खबर ना, सोरो पिवन गांजा, ते मनीस इतले डेंजर आसा की ते कोणाक मारपाक शकता जिते आनी हे ताबडतोब बंद जावपाक जाय म्हणून आमी पीआयक मेळपाक येयल्ले आनी काल सुद्दां आमी पीआयक मेळ्ळे आनी पीआयक सांगलेले सर हे बंद जावपाक जाय म्हणून। आनी तेज्या खातीर आमी आमचे मेंबर्स, ड्रायव्हर आनी सगळी आमची महिला आहा ती बी आमी सराक आमी रिक्वेस्ट करपाक येयल्ले कितें सर हे ताबडतोब बंद जावपाक जाय आनी बंद करा म्हणून। सिमेंट असोसिएशनाचो जनरल सेक्रेटरी उलयता। आयज आमचे 350 लोक आमी स्पेशली एक एश्युरन्स घेवपा खातीर आमी पुलीस स्टेशनाचेर एअरपोर्ट पुलीस स्टेशनाचेर आयिल्ले। म्हणजे आमी आयले कित्याक पोट तिडकीन आयिल्ले आसा। म्हाका दिसता 10 काय 15 फावटी तरी आमी पुलीस स्टेशनाचेर येवन तांकां लेटरां दिवन तांकां सांगून पळयलें। आमी इतलेच खातीर आयिल्ले आसा की जे टाउट्स आसा पळय हे आमकां आमचें जिणें मुश्कील केलेलें आसा तांच्यांनी। म्हणजे आमकां एक तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पयलींच्या भशेन बिजनस ना हांगासर। आमकां पयलीं 3 तरी मेळटाली जावं 4 तरी मेळटाली, आयज आमचे एक मेळपाक मुश्कील जाल्लेलें आसा। आनी तुमकां सांगता की आयज जर तांकां जर भाडें मेळना ते म्हणजे तेंचे जीवन मरणाचो प्रश्न आसा आनी ह्या पोट तिडकीन सगळे जाण आयज आयिल्ले आसा की आमकां आयज एश्युरन्स जाय म्हळ्यार जाय। तुमकां सांगता की हे टाउट्स म्हणटा पळय टाउट्स आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आख्या गोंयभर टाउट्स आसा, पूण ह्या हांगासर टाउट्स कसले ताका आमी स्पेशली नांव दवरलेलें हायजॅकर। हायजॅकर म्हळ्यार हे भाडी हायजॅक करता, म्हणजे जे कायदेशीर आमचो जो काउंटर आसा तो येलो ब्लॅक काउंटर प्रीपेड काउंटर आसा। म्हणजे आमी ते गव्हर्मेंटाक जीएसटी फारीक करता, आमी रॉयल्टी फारीक करता, आमी टोल दिता, आमी पार्किंग दिता, आमी सगळें दिता आनी म्हणजे सारखे व्यवस्थीत सारखे डिसेंट आनी ते गळ्यान बॅज बी घालून सगळे जाण आसतात। इतलें करूनय परत परत आमकां पुलीस स्टेशनाचेर पुलिसां कडेन येवन सांगचें पडटा की मातशें ते टाउट्स येयले तांकां धांवडा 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 म्हणून। म्हाका उगडास जाता हांगासर ह्याच पुलीस स्टेशनाचेर पीआय तेन्नाचे पीआय आतांचे डीवायएसपी कदम साहेब आसलेले, आयज तेंचो एक धाक आसलो, तेंचो एक दरारो आसलेलो की ते येताले पळय हांगासर तेन्ना शेपडी तुडासर म्हणटा तशें धांवताले, हे हायजॅकर धांवताले, हे टाउट्स धांवताले। आयज आमचो
बाकरे साहेब जो साहेब आसा पळय तो पासून तितलेच हेचो आसा, पूण जाता कितें तो सबंद दीस आनी रातभर रावंक शकना. म्हणजे आमचें कशें आसलें की आमी तेच्या भायर तुमकां सांगता, आख्या गोंयकारांक सांगता, आमी 350 लोकांसून 5-5 म्हणजे 10 जाण आमी सकयल आनी वयर 5-5 मेंबर काडटा. कित्याक तर हे जे टाउट्स येता पळय तांकां धांवडपा खातीर, तांकां सकयल चला म्हण सांगपा खातीर आमी स्पेशली दवरता. म्हणजे सबंद दीसभर आनी रातभर कशें रावतले, म्हणजे आमी तें करपाचें काय आमी पोट हें सांबाळपाचें. म्हणजे हेच आमकां म्हणजे अति म्हणजे सहनशक्तीचे भायर गेले. तेका लागून आयज आमी पोट तिडकीन सगळे जाण आमी हांगासर आयिल्ले की आमकां एक एश्युरन्स घेवपा खातीर की हेच्या फुडें. आनी तुमकां सांगता टाउट्स म्हळ्यार कोण, हे सगळे क्रिमिनल. हांव तुमकां इतलें सांगता आनी माननीय आमच्या सीएमाकूय सांगता की आमकां खबर ना, परत सांगता हे बांगलादेशी रोहिंग्या काय कोण ते खबर ना, असले लोक हांगासर येयलेले आसा. आनी तेंच्या भितून कितें आसा, तेंचे गाडयोय ना काय ना भायल्या भायर येता, एक गाडयेचे भाडे घेता, दुसऱ्यांक घेता, कमिशनाचेर ते चलता. ते मागीर ड्रग्स चलता, मागीर ते अल्कोहोलिजम चलता, सगळें चलता हांगासर. आमकां कितें आसा, आमकां दुखता खंय जेन्ना आमची भाडी व्हरतात पळय, आमच्या सगळ्या लोकांची भाडी व्हरतात पळय, तेन्ना आमकां दुखता. आनी तेकाच लागून आयज आमी हांगासर सगळे पुलीस स्टेशनार येयलेले इतल्याच खातीर की तुमी हेचेर तोडगो काडा आनी आयज काडा म्हणून सांगला तुमी. आमी ताका स्ट्रेट अवे सांगलेलें आसा, जर आयज जर जायना जायत जाल्यार डेमोक्रेसीन आमकां खुबशे वांटो आसा ते आमी धरतले. आमी केन्नाच आमचो कायदो आमी हातीन घेवंक ना आनी तो घेवंक लावं नाका आमकां. आमी फक्त कितें करतात, तो येयलो टाउट्स कोण येयलो जावं खंयचो हायजॅकर येयलो जाल्यार आमी तांकां पॉयंट आउट करता, तुमी धरा ताका. पूण आयज कितें जालेलें आसा की आयज 100रांनी लोक जे टाउट्स जे आसा पळय ते हांगासर सर्रासपणे म्हणजे तेजे कोणा भंयूच नसलेल्या भशेन हांगासर वावरतात. आमी सरकारा कडेन सांगपाक गेले, आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर साहेबाक सांगपाक गेलेले की हेचेर तुमी आळो हाडात, हेचेर कितें तरी कंट्रोल हाडात, तुमचो धाक दाखयात. हे इतलेच खातीर आनी आमी तांकां लास्ट फूल टू वॉर्निंग इन द सेन्स आमी लास्ट सांगलेलें आसा की आमी हे तुमच्या कडेन लास्ट टायम येता, हेच्या फुडें आमी येवचे ना. जे कितें करपाचें तें आमी करतले. आमकां परत तेंच्या बरोबर हें करपाक लावं नाका इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं. पीआयन कितें अश्युरन्स दिला तुमकां? पीएन सांगला की आपूण आपलो फोन जावं आपूण एक्सेस टोटल आसा. पीएन सांगला एनी टायम तुमचें कितें आसात जाल्यार तुमी येयात आनी जे तुमी ग्रिवेन्सीस आपल्या कडेन मांडलेले आसा हे फुलफील करपाचो प्रयत्न आपूण करतलो. आनी तुमी जे कितें सांगलेलें आसा, कितें क्वेरीज दिलेले आसा ते आपूण सगळें करतलो म्हणून सांगलेलें आसा. आमी तितलेच नेटान ताका सांगलेलें आसा हे लास्ट टायम तुमच्या कडेन आयिल्लें आसा, हेच्या फुडें येवचें ना. वयल्यान घेवन भाडे घेवन डायरेक्ट सकयल रावता, एंट्रीचेर रावता, एक्झिटाचेर रावता. आमकां हेका खातीर भितर खूब इफेक्ट पडत आहे. पूण तुका बिलकूल सांगता तूं आयले इतलेच खातीर की हे जे टाउट्स आसा पळय हेंचे सामके एकदम कहर जाला.